सगळे आणि बीजेपी सगळे एकठांय आसा. त्याच बरोबर एक शंका येता की फाटले एका मिटिंगेक एका ऑपोजिशन लिडर युरिया हेल्मान जिता बद्दल कितें कितें म्हणलें की लापीट बीन अशे शब्द वापरले तेच्या बद्दल तुमी अध्यक्ष तुमकां कितें सांगूंक दिसता जी थारोवकरा बद्दल? हांव तांकां पळय युरिया लेवा म्हजो मित्र पूण पयलोच आयला विधानसभेत निवडून तसो जितूय पयलोच आयला पूण ताणी एक शिकपाक जाय की राजकारणात पॉलिटिक्सांत म्हणटा ती एक पातळी आसता ते पातळी सकयल वचूं नाका. ज्या पातळीचेर रावपाक जाय त्याच पातळीचेर रावा. आतां निवडणुकीक एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप जाता पूण ताकाय बी एक लेवल आसा. त्या लेवला भायर गेले की लोकूय मागीर तुका उच्च शिक्षीत जावन सुद्दां तुजी कॅटेगरी ठरयता ती ठरोवपाक दिवची न्ही प्रत्येकाक आनी त्या लेवलार रावचें हें सगळ्यांक हांव आव्हान करता. कितें राजकारणांत एक लेवल ठरोवपा जाय मागीर उच्च शिक्षीत आनी आपूण आमदार हेची जबाबदारी ताणी समजुपा जाय आनी त्या प्रमाणे उलयतना जिबेचेर कंट्रोल दवरूंक जाय. आयज तो खंय तरी जी तारगो तुमच्या कडेन आसा काय ना हेजी तुमी चवकशी करची म्हणटा ते मोगो पक्षाचो आमदार आसा आनी ह्या 5 वर्सांत तो मोगो पक्षाचोच आसतलो हें हांव तुमकां मुद्दाम सांगूंक सोदतां. आनी तो आपल्या कामा खातीर प्रत्येक कडेन वता आनी तो आपली कामां करून घेता आनी ताणें ती घेवूंकूच जाय. फुडें परत निवडून येतलो जाल्यार प्रत्येकाची ती जबाबदारी आसता. आमदार जालो की निवडून फुडें वतलो जाल्यार आनी तो ती कामां करून घेता. ताचो गैरफायदो हे राजकारणी घेता पळय न्ही ते घेवचो न्ही. कारण ऑपोजिशन सुद्दां सेवा कडेन वता सगळी कडेन वता आनी कामां करून घेवपाचो प्रयत्न करता. कामां प्रत्येक मिनिस्टरा कडेन वचून आपली किंवा चेअरमॅना कडेन वचून कामां करून घेवप हेतूंत मोठें कौशल्य आसा. तें कौशल्य ते दाखयता आनी लोकां पर्यंत तेजी कामां पावयता. हेतूंत काय गैर काय ना पावयलें म्हणून. पूण तो मोगो पक्षाचोच आसा मोगो पक्ष बरोबरूच आसा आनी मोगो पक्षांत उरता. आनी तो शब्द वापरलो तेच्या बद्दल तुमी कितें म्हणटा की जो शब्द वापरलो पळय न्ही ते सांगले न्ही खंयची जीब आपली घसरोवची न्ही. तो शिक्षीत आहा इज अ पायलट कळ्ळें न्ही. विमानाचो पायलट ताणें तरी शिस्तीन उलोवपाक जाय आनी ताणें तें उलोवचो अशें ताका हांव आव्हान करता. आनी तो शब्द ताणें फाटीं घेवचो कळ्ळें. तो शब्द फाटीं घेवचो आनी ताणें बरें राजकारण करचें बरें विकास करचे. पयले फावटी तो आमदार आसा उच्च शिक्षीत आसा आनी ताका आनी एकदां तुका येदो व्हडलो पायलट म्हणलो की ताका एक शिस्त आसता आनी शिक्षण आसता आनी ताका खबर आसा. आनी तो कोणाच्या हेजे वयल्यान घसरलो तो खबर ना पूण ताका हांव एक सांगता तो फाटीं घे आनी परत एकदां फाटीं घेवन आपलें मोठेपण दाखय.